हां तुमगेले नांव मातशें ना कोण परचे झेडपी इलेक्शन जालें पळय ताका वोटींग केलें तुमी वोटींग केला आनी वोट मान येयलें हांव आनीक तूं हांगा रावता आतां हांव रावता तुगेलें फॉर्म नंबर 7 भरलां आनी तातूंत तूं हांगा रावना पूण तुका नोटीस काडिल्लें पूण तूं हांगा रावता काय आनी खंय रावता हांव हिंगा रावता न्ही बाबा आनी हूंय रावना हांव आनी हें घर तुगेलें न्ही हें घर म्हागेलें आनी ती वोटींग बिटींग सगळें केलां वोटींग केला सगळें केला हय तुजेर कोण तरी कंप्लेंट केली की तूं हांगा रावना म्हण ही खरी खबर काय खोटी ती खरें तें हांव नकळो कोणें कंप्लेन केलें तें म्हाका कांय खबर ना बाबा हांव नकळो पूण ती वोटींग बिटींग पयर केल्या हय वोटींग केला पळय आनी कंप्लेन केला म्हण पूण आतां तें गेलें हांवें कांय वचोन येयलें हांव थिंगा पूण तेणें म्हाका कांय सांगलें ना वोटींग आपल्यान कंप्लेन बी केलें म्हण तुमी हांगा उरनात आनी ताका लागून एक फॉर्म 7 भरून कोण तरी कंप्लेंट दिल्या ती तुमी हांगा उरता काय उरना आमी हिंगा उरताय आनी हे भुरगे कोणाले हे भुरगे म्हागेले आनी तुमगेले कोण विदेशां बी उरता ना म्हागे हजबंड बोटीचेर आसता मागीर तो बियलो येयलो काल आनी म्हाका सांगपा लागलो अशें अशें आहा तुगे घोवाक कोणा इलेक्शन कार्ड कॅन्सील करपाक फॉर्म भरलो म्हण हांवें मागीर तो कसोय दाखयना आहलो हांवें तेजे कडेन फोर्सान मागलें म्हाका कळोंक जाय कोण कॅन्सील करपाक मागीर तेणें म्हाका सांगलें तेन्ना दया सुधीर म्हणलो म्हण मागीर तेका वचोन आयज विचारलें अशें अशें आहा तुवें कित्याक कॅन्सील करपा नांव दिलें तो म्हणपा लागलो आपल्यान कॅन्सील कर म्हूण नांव दिलां पूण फकत आपल्यान नांव दिलां कित्याक हांवें म्हणलें तुवें कित्याक दिलां नांव तो म्हाका सांगपा लागलो ना आपल्यान नांव दिलां पूण आपल्यान कॅन्सील कर म्हूण न्ही तें पूण तें कॅन्सील जावपा ना म्हणपा लागलो हांवें सांगलें तेका तो आतां म्हागे घोव फालसार बोटीर सावन घरा येयलो तूं म्हाका पोसतलो काय म्हणून विचारलें ना म्हणपा लागलो आपूण कसो पोसतलो हांवें सांगलें आतां तो तुवें कित्याक म्हूण दिलें म्हूण तेका हांवें विचारलें जाल्यार कॅन्सील जावपा ना म्हणटा तो हांवें म्हणलें कॅन्सील जावपा ना जाल्यार हांवें कितें म्हाका सांगता फॉर्म व्हर आनी एक खूंय एप्लिकेशन बरय आनी खूंय कलेक्टरा व्हरून दी हांवें सांग तुवें केलां न्हू हें तूंच दी म्हणून सांगलें तेका हांव कित्याक दिवं तूं तो बोटीर आहा पुर्तुगेज पासपोर्ट ना तुवें म्हाका विचारनासतना कशें कॅन्सील केलें काय म्हणून हांवें तेका विचारलें तुमकां खंय तरी हॅरेसमेंट करता दिसता हय हॅरेसमेंट कोत्तास दिसता नांव कितें तुगेलें म्हाजें नांव विटा फेर्नांडीस तुगेलो चलो रोहन नायक हो विदेशां उरता पूण तो पासपोर्ट तागे इंडियन आसा आनी तो हांगचो वोटर तागेलें कोण तरी कंप्लेंट दिली आनी फॉर्म नंबर 7 बंद दिला की तो हांगा उरना म्हूण तो हांगा उरना खरो काय पुर्तुगेज पासपोर्ट तागे कितें आसा ना पूण पासपोर्ट ना इंडियन पासपोर्ट पूण तो भायर उरता भायर गेला पूण हांगेन तो वोटींग बी करता न्ही वोटींग करतालो हय आतां आमचे चड अशे भुरगे पोटा लागून भायर गेल्ले आसात कारण गव्हर्मेंट हांगा जॉब मेळना आनी खंय तरी पोट भरपाक भायर वचचें पडटा आनी भायर गेले की हांगा वोटींग रायट्स आहा तो कॅन्सल करपाक सोदतात हाजे बद्दल कितें दिसता तुमकां तशें जावपा जाय काय नाका नाका न्ही आमकां जाय न्ही करपाक वोटींग करपाक आतां एक वर्सां येतलो एक वर्सां येतलो मागीर इलेक्शन बी आसा जाल्यार मागीर कितें करपाचें आनी तें मागीर तेका लागून रेजिडेंट काडटा जाल्यार मागीर तेका इलेक्शन कार्डाची कॉपी लावची पडटा तें कितें करून दिवपाचें आमी सरकार नोकरी दिली म्हण खंय तरी तुमगे भुरगे भायर वता न्ही हय आतां सरकारान नोकरी दिली जाल्यार हांगा रावता आशिल्ले हय काम दिवं हांगा खंय कसलें काम दिवं जाल्यार हांगा रावूं जाता न्ही तुजें नांव कितें मागीर नांव राघोबा तुमगेलें कोण तरी फॉर्म नंबर 7 बरोवन घाला की तुमी हांगा उरना म्हण तुगेली माय हांगा उरना म्हण कितें हें रियल हें स्टोरी मेन मोठे रिजन मुगे मम्मी हिंग ना ती हेल्थ कंडिशना लागून ती बॉम्बे आहा सो तेका लागून ती हिंग ना ती लास्ट मंथ सुद्दां हिंगा हाडली पूण आतां म्हाका कळ्ळां की कोणें कंप्लेन केला आमचेर की ती ना आनी आमगे इलेक्शन कार्ड मामीगेले कॅन्सल करपाक म्हण सो तेका लागून मातशें आतां ते कॅन्सल करपाचें म्हणटात पूण खरोच जर ना जाल्यार कॅन्सल केल्यार ओके आहा पूण ती म्हूण तूं हांगा उरता ती उरता हिंगा पूण ती ऑन एंड ऑफ हिंगा येता वयता ते आतां मेडिकल ट्रिटमेंट चलता इन बॉम्बे सो तेका लागून मातशी हें जाता प्रॉब्लम जाता बट म्हाका दिसता की तेणें एटलिस्ट एक कन्सर्न सांगपा जाल्लो म्हाका अशें करून डायरेक्ट हें ऑब्जेक्शन हाडप म्हणल्यार हें चुकीचें तुमकां कोण तरी सतायता अशें दिसता तुमकां म्हाका दिसता तो ऑब्जेक्शन हाड म्हणटकूच एक इनकन्विनियन्स अशें म्हाका की तेणें पयलीं सद्या म्हाका कन्फ्रंट करपा जाय आसलें मुगे इशू कितें तो मामीचो स्टेट अवे तो अशें करून सांगता म्हणल्यार की कॅन्सल करपा म्हूण ते येयलें तें म्हाका रॉंग दिसता तेच्या सायडीच्यान तुजें नांव कितें म्हाजें नांव नोएल फेर्नांडीस माझे नाव युस्तास वेनीत डायस हे माझे घर माझे नाव इलेक्शन रोला वयले काडले म्हूण हांव कलेक्टर ऑफिसांत गेल्लो थिंगा हांव एक ओके करून येयल्लो मागीर दया सुधिरान म्हाजें नांव कॅन्सलेशनान घायलां
हांव कॅन्सलेशनाक गायला कित्याक लागून गायला तें म्हाका खबर ना. 7 जाल्लो हें आनी BLO काल म्हाका नोटीस दिन गेला की तुजें नांव कॅन्सलेशनाक गायलें म्हणून. हॅलो ओके मुगे नांव गिलमन आनीक हेचो हें मुगे घर आनी हांव हिंगा रावता आनीक गेल्या त्या फावटी ZP इलेक्शनाक हांवें वोटींग केलोलें तरी आसतना हे दया सुधिरान मुगे नांव इलेक्शन हेजें काडपाक म्हाका आपणाक म्हाका फॉर्म धाड म्हण तेणें BLO मुगे काल फॉर्म 7 घेवन येयला हिंगा आनी मुगे नांव कॅन्सील करपाक आयला म्हण हांव नकळो कित्याक काय म्हूण म्हाका खबर ना पूण मुगे हांव हिंगा रावता आनी मुगे घर हेंच म्हूण. म्हजें नांव सनी कोस्ता माजी पंच ह्या वॉर्डाचो. पयलीं म्हणटाले हिंदू खत्रे में पूण आतां म्हाका दिसता क्रिश्चन खत्रे में. हाजें कारण फक्त एकूच ह्या म्हाज्या वॉर्डाक म्हळ्यार ह्या वॉर्डात जास्तान जास्त लोक क्रिस्तांव आसा. आज तांचें नांव कॅन्सील करपाक फॉर्म 7 भरून घातलें आसा. आमचोच एक गांवचोच आमच्या ह्या वॉर्डाचोच मनीस तेणें कितल्या जाणांचेर आनी चडशे करून क्रिस्तांव लोक आतां आमी जायत्या जाणांची मुलाखत घेतली आहा तेंचे फॉर्म 7 भरून घातला. फॉर्म 7 म्हणल्यार कितें जे कोण पुर्तुगेज पासपोर्ट करता किंवा तांची नागरिकता जेन्ना तेणें कॅन्सील केली तांकां कोता येता. पूण आज आमचे भुरगे पोटाक लागून खंय तरी बोटीर उरता किंवा गल्फा उरता ते एक वर्सान येता तांचें नांव कॅन्सील केलां. जरी तर तुमी तेंचें नांव कॅन्सील केलें परत तांकां नांव घालपाक कितली खटपट. हो असले लोकांक कित्याक तुमी सतयता त्रास करता. तुमकां तर जाय ते हांगाच रावले जाल्यार तुमी नोकरी दिया तांकां. तुमी तर नोकरी दी सरकारान तर नोकरी दिल्ली ते लोक भायर वचना आसले. आयज तुमी ते भायर गेले म्हूण तांकां अशें करून सतयता हें अशें सतोवप हें बंद जावपा जाय. कारण लोक हांगा येवन बेकार उरपा जायना. ते कांय तांकां नोकरी ना म्हण ते थंय पावले जाल्यार तुमी अशें कित्याक करता. हाका ताणें कितें उपाय करपा दिसता तुमकां? उपाय म्हळ्यार फक्त एकूच हाका जबाबदार आसा तो काणकोणचो जिल्लो अधिकारी म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर ताणें तांची मनशां धांवन खास मनशां धाडून हेजी सर्वे करपाची आनी जे लोक आसा न्ही तांकां कसलेंच सुतोवपा ना. जे ना किंवा कोण पुर्तुगेज नागरिकता जेणे घेतला तांची कॅन्सील करप कांय हरकत ना. पूण जे लोक गांवां रावता जे लोक गांवांत येता वता वर्सान येता खास करून आतां अशी जाल्ली आसा म्हाजे शेजाराक एक मनीस आसा मानुवेल गोम्स म्हूण ताजेय फॉर्म 7 भरून दिला तो घरांत बरना आसा. तशें आनीक आसा तिजेय फॉर्म भरून दिला. तशें आनीक भुरगो ताणें पयर वोटींग केलें तेजें बरोवन दिलां. म्हळ्यार चल्लां कितें म्हाका सांग कितें चल्लां लोकांक तुमी सोदोवपाचें म्हळ्यार क्रिस्तांवांक आसा ती डिलीट करपाचें. तुमगे हे अशें हेजो अर्थ आसा जाल्यार तुमी क्रिस्तांव लोकांक डिलीट करून उडोवचें म्हळ्यार तुमकां तांकां आनी हेंच करप ना. टोटल कितले लोकांक काडले ताणी? टोटल 37 लोकां आमी म्हाज्या वॉर्डाक काडले आसा. तेतूंतले फक्त 3 जाण हिंदू आसा म्हळ्यार ते बीन भायर आसता. तो भुरगो रोहन म्हणटा एकलो पयरूच भायर गेल्लो नोकरी लागून. हांगा ताणें गव्हर्मेंट जॉबाक ट्राय केली 2 फावटी तो पुलिशे इंटरव्यू फेल जालो ताका ताजी नोकरी जाली ना तर ताका लागून तो विटून तो बाड भायर गेलो. आनी 2 जाण आसा ती पुण्याक गेल्ली आसा नोकरीक. जाल्यार ती 3 जाण सोडून बाकीची 35 जाण आसा पळय ती क्रिस्तांव लोक. जाल्यार तुमी ह्या क्रिस्तांव लोकांक सोदोवपाचें हें केलां आज. पयलीं हिंदू खतरे में है म्हणटाले आतां क्रिश्चन खतरे में है वोटींग करपाक काय कितें असो आतां लोलये पंचायतीच्या दापट एरिये लोकांक प्रश्न पडला. दापट एरियेक 37 लोकांकय फॉर्म नंबर 7 आयला की तांचे वोटींग रायट्स कॅन्सल करपाचो. तातूंत 3 हिंदू आनी बाकी सगळे क्रिश्चनाक लेटर आयल्यात. विशेष पार्टी हे करता काय कितें म्हूण आतां लोकांक प्रश्न पडला. कारण जे लोक घरान आसात जे लोक बरे नात ज्या लोकांनी पयर झेडपीक इलेक्शन केलां जे लोक पोटा पाणयाक लागून भायर गेल्यात पूण ते प्रत्येक फावटी वोटिंगेक येतात अशा लोकांक मॅक्झिमम क्रिश्चन लोकांक जे आसा हे लेटर आयिल्ल्यान लोकांच्या मनान आतां भिती निर्माण जाल्या. तर आतां पयलीं वोटींग रायट्स काडटले आनी मागीर गोंयांत रावपाचो रायट्स काडटले काय कितें म्हूण आतां ते एक भिल्ले आसात आनी ताणें म्हजे कडेन संपर्क सादलो. तेन्ना हांव सगळ्या घरा कडेन गेलां. काही लोक घरान बरे नासून न्हिदल्यात काही लोक आसात थंय आनी काही लोक विदेशान गेल्ले आसात पूण ते इंडियन पासपोर्टाचेर गेल्ले आसात म्हूण तांच्या आतां मनान एक तरेची भिती निर्माण जाल्या. कोण तरी कंप्लेंट करता की ते लोक घरना तांचे फॉर्म नंबर 7 भरून तांचे नांव डिलीट करचें म्हूण. आतां तांची एकूच मागणी आसा की गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आसा तांणी प्रत्येक घरा कडेन भेट दिवची आनी तांचे प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व करचे. कारण फॉर्म नंबर 7 लावन तांचे वोटींग रायट्स कॅन्सल करप आनी मागीर तुका जर जाय जाल्यार तूं तुजे सगळे प्रूफ दाखोवन परत अधिकार घे हें सारकें न्ही. तुमकां जर जाय जाल्यार थंय येवन तांची चवकशी करची असो म्हूण ती आतां लोक डिमांड करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार काणकोण.